आमी सद्या आगवादा शिकेरी फोर्टाचेर. आयज दनपारां हांगासर एक इन्सिडंट जाल्लो आसा. अटॅक, तामिळनाडूचे एक ग्रूप हांगासर आगवादा शिकेरी फोर्टार भोंवपाक येयल्ले आनी सदच्या भशेन हांगाचे जे फिशरमॅन लोक आहात, कळंगूटचे, कांदोळचे, हांगासर जे हांगा हें करतले, फिशींग करताले आनी रॉड घेवन, फिशींग रॉड घेवन, आनी जे तामिळनाडूचे हे आसा, भुरगे येयल्ले, ते तांच्या कडेन गेले आनी जो फिशींग रॉड आसा तो आपल्याक दी, कितें कितें करता तुमी, अशें कित्याक करतात अशें विचारलें आनी तेंच्यांनी तो फिशींग रॉड दिवंक ना. ह्या कारणा दिवंक ना म्हणून, ह्या कारणा वरून तेंच्यांनी, जे तमिळनाडूचे लोक आसात पांच जाण, तेंच्यांनी ते गोंयकार आहात तांकां मारिल्ले आसा आनी एकट्या कडेन किनफ बी आहले पळय, तो तेजे तकलेर, हातेर बी मारिल्लो आसा आनी ताका इंजर्ड केल्लो आसा. ही घटना सोमतीच कलंगूट पुलिसेक कळटाच कलंगूट पुलीस ऑन the spot पावले. पांच जाणांक ताब्यात घेतिल्ले आसा आनी अरेस्ट केल्ले आसा. आनी आतांच आमी हांगाचे जे लोकल्स आहात तांकां विचारलें, ते म्हणटा सद्दां म्हणटा कोण ना कोण हांगा येतात ट्युरिस्ट, ते म्हणटा आमकां वाज झाडीत रावता, रॉड दी, आनी एक सायडीन रॉड बी आसता तो घेता आनी डॅमेज, थोड्यांचे रॉड बीन खंय डॅमेज केल्ले आसात खंय. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरव शिरोडकर.